The topic today is the anti-defection law. The anti-defection law was introduced with the intention of protecting the democratic system, which was otherwise being affected by legislators moving from one political party to another. They were affecting the majority of the ruling party in the House and thereby causing political instability and chaos in various states. The anti-defection law was introduced in the 10th schedule in the Indian Constitution in 1985 to prevent rampant defections that might be inspired by the reward of office, money, or other consideration. There are many things that can happen. The government can introduce laws related to defection that could impact re-election prospects. For instance, they might enact laws that impose penalties or restrictions on politicians who defect from one political party to another, potentially affecting the chances of re-election or the ability to hold office in future. In the last 2 weeks, there have been a political defection in the United Kingdom. It's one of the old democracies of the world. So it's affecting them. The two legislators defected from the ruling party this time, the Conservatives, to the Labour Party. So it is nothing new. So these defections are happening all across the world. Only way that is we have to find ways ourselves to prevent such things in our local system. And the best way is through the governments and through their legislators. आज लोक जे आसा थोडे थोडे पार्टीचे इतली विटल्या की लोकांक ते पार्टी नाका आसता. तशेंच जे पार्टीचे कोणी रावता तांकां लोक निवडून हाडना आनी थोडे जे आसता थोड्या नाइलाज म्हणून थोड्या निवडून हाडटा आनी थोडी जे आसा हे पार्टी बरी म्हणून ते मनशाक निवडून हाडटा. आमी पळयता की जे अचानक जेन्ना निवडून येतकीर जे पार्टीन तांकां खंय तरी नांव दिलें, जे पार्टीन तांकां खंय तरी जिखून हाडलें, जे लोकां मदीं जनमत कोल जो आसा जे पार्टीन दिल्ले हे सगळें विसरून अकस्मात हे पार्टी जे आसा हे बेडूक जशें म्हणटा आमी, हे सायडीच्यान ते सायडी माकड जशें आसा माकडा उडी म्हणटा तश्यो हे पार्टीच्यान ते सायडीच्यान पार्टी उडी घेता. आनी हें आतां सद्या खुलेआम जावपाक लागला. पयलीं अशें जायनासलेलें, पूण आतां हें जें घडटा तें लोकां हेजो विचार करना, लोकां भावना विचार करना. फाल्यां लास्टाक कितें आसा हे कितें म्हणटा की आमी उदरगत करपाक लागून वयता, पूण उदरगत बीन कांय ना, ही स्वताची उदरगत करपाक लागून हे लास्टाक ही पार्टी सोडून त्या पार्टी वयता. म्हणजे हे खंय तरी खेळ जो आसा माकडांचो खेळ म्हाका दिसता खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. एंटी डिफेक्शन लॉ जो आसा वो आसा ऑलरेडी आसा, पूण तो खंय तरी स्ट्रॉंग जावपाची गरज आसा. हें अशें जर हें घडत रावलें जाल्यार लोकांनी मतदान करून फायदो कितें? लोक जे आसा कोणा मनशाचेर भरोसा पार्टीचेर भरोसा दवरून मतदान करतात आनी कितें काय म्हणल्यार अकस्मात हे पार्टीच्यान दुसरी पार्टी एक राती वयता सगळे. म्हणटा हें खंय तरी म्हाका दिसता हें थांबपाक जाय आनी सरकारान जे आसा हितून खंय तरी लक्ष घालपाक जाय. हितून जे एंटी डिफेक्शन लॉ जो आसा हो खंय तरी स्ट्रॉंग जावपाची गरज आसा. ते संबंदी आतां जातलो काय ना हो बीन सद्या क्वेश्चन आसा. कित्याक म्हणल्यार जे सरकारां जे आसा हेच ते तितून खंय तरी दुसरी तुमच्यान उडी मारून येयले कडेन आसता. पूण हें अशें घडपाक जायना. खंय तरी लोकांची भावना जी आसा हेजी कदर करपाक जाय. जे कायदो जो आसा हेजी खंय तरी खिल्ली उडोवपाक जायना, फकाणशी जावपाक जायना. म्हणटकीर म्हाका दिसता हितून खंय तरी सरकारान लक्ष घालपाक जाय आनी लॉ जो आसा हो खंय तरी स्ट्रॉंग करपाक जाय. खरें पळोवपाक गेलें जाल्यार पक्षांतर बंदी कायदो जो आहा हो आणखी कडक जावपाची गरज आहा. ह्या पक्षांतर बंदी कायद्याची सगळ्यान अदीक वाट जर खंय लागली तर ती गोंयान. आणि गोंयान तेजे वेगवेगळे काय म्हणटात ते पायंडे घालून दिले, कळ्ळें न्ही. आणि त्या पायंड्यांच्या बळाचेर देशानय तशे पायंडे पडले. आणि खरें म्हणजे ह्या हो पक्षांतर बंदी कायदो कडक नासल्या कारणान आयज अशी वाट लागता की तुमी जेका मत घालता विश्वासान एका विचाराचेर एका विश्वासाचेर तुमकां अशें तुमकां मागीर लक्षांत येता की जेका आयज मत घातले ज्या पक्षाचेर तो उबो आहा तो काही दिसांनी सोडून दुसऱ्या पक्षान वयता. मागीर तेजो अर्थ कितें जाता? तुमच्या मताक कितें किंमतूच उरना. लक्षांत येयलें. आनी हेका लागून आयज कितें जावपाक लागला की अनेक राज्यांतली सरकारां जी आहा ती पळय हेवटेन अशी पडपाक लागल्या. आनी एक विचित्र सिच्युएशन जाल्लेलें आसा. आनी तेका लागून म्हाजें मत अशें आसा की एक कडक पक्षांतर बंदी कायदो जो आसा
तो पूर्ण देशान येवप ही काळाची गरज आसा, लक्षात आयलें. आनी ती अशी की हांव तर हें म्हणटा की जो आपलो पक्ष सोडून दुसऱ्या पक्षान वयता न्ही ताका सजा जावपाक जाय, कळ्ळें न्ही. ते केवळ पक्षान तर बंदीत येवपाक जायना, तर तेजेर क्रिमिनल लॉ सुद्दां येवपाक जाय, फौजदारी स्वरुपाचो कायदो सुद्दां येवपाक जाय. Watch on Herald TV.